मग कितें जाल्लें आमी पळयलो की तुका कितें ट्युरिस्टान मारलो म्हणून आयकला पळय एकदा कितें मॅटर कितें आसलो मॅटर कितें जालें ना खंय जालें काही नेरूल जाला कितें जालें 11:15 हांव दाबोली वयतालो गॅस्टांक घेवन तेन्ना गाडयो लायन लागल्यो सगल्यो हांव उबो रावलो थंय हे गॅस्ट येयले फाटल्यान आनी डायरेक्ट गाडी मारली म्हाज्या फाटल्यान गाडी मारल्या बरोबर हांव गाडयेंतलो देंवलो आनी तांकां पळोवपाक म्हणून गेलो कितें जालां गाडयेचें म्हाज्या फाटल्यान ते बरोबर ते सगळे देंवले एके लायनीन आनी कितें कितें बडबडूंक लागले म्हाका ते 4 जाण आसले आनी बायलां आसली बायलां गाडयेनूच बसली ते जे येयले उडयले उलयत म्हायशेन आनी एकलो मारूंक स्टार्ट केले ते जाता बरोबर घट धरलो म्हाका एका गाडयेच्या काचीर आनी मारीत रावंक लागले म्हाका हांगा असर मारले दोळ्यार मूठ मारून मारून सगळे सुजयल्ले म्हाज्या रगात येताले दोनांतल्यान आनी तांकां सांगलें कांयच आयकनासले मागीर लोक एकठांय जाले सगळे तूं खंयसून येतालो त्या टायमार हांव कानोळेसान येतालो भाडे घेवन वयतालो एअरपोर्टार मदींच रावले कित्याक गॅस आसले म्हाजे आनी सगळे गाडी स्टॉप जाल्यो फुडें टेम्पो वयतालो हय टर्न आहा फुडें तो डॉल्फिन्स ट्रंक बी आसले ना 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 म्हणजे ते रावले म्हणून तूं बाकीच्या गाडयो रावले सगळे एके लायनीन गाडयो रावल्यो तेंच्यान धप्पो खंय फाटल्यान मारलो हाडून आनी हम क्या करेगा म्हणाले लग गया तो हे उलोवंक लागले ओके हम एक फोन मारेगा गोवा में तो पूरा बाहर से ये हो जाएगा सेटल हो जाएगा क्या हो जाएगा सेटलमेंट जातले म्हणाले बायले फोन मार आमकां रोखडे सोडयतले गाडी खंयची पासिंग गोवा पासिंग तेंच्यानी अशें म्हटलें तुजी गोवा तेंची बायली बेंगॉलची वेस्ट बेंगॉलची तेंच्यानी कितें म्हटलें की एक्शन कितें जालें जाल्यार आमचे रोखडे मनीस सोडूंक येतले आमकां ह्या हिसपान आमकां गोंयकारांक कांय येत ना जालें न्हू ओके मागीर तुवें कितें केलें मागीर आनी तितल्यान लोक सगळे एकठांय जाले मागीर तितल्यान पुलीस येयले सगळे पुलिसाक फोन मारलो पुलिसाक फोन केलो हय पुलीस येयली मागीर आतां तूं पुलीस स्टेशनार येवन आतां हांव पुलीस स्टेशनार आसलो सकाळच्यान आतां ते मेडिकल हे केला तेंचे कितें मूठ मारली तुजे मोठी मारत रावंक लागलो हांगा दोळ्या बरोबर आनी आयकात ना जालें 4 जाण एकल्यान गाडयेक घट धरून हे केलो म्हाका गाडयेच्या काचेक ना गाडयेक घट धरलो म्हाका पुश करून आनी चान्सूच नासलो हय सगळे लागून मारले म्हाका सगळे मेळून मारले आनी आतां पुलिसांनी कितें सांगलो तुका पुलिसान सांगलां तेंची केस रेजिस्टर केल्या आतां ओके आतां फुडें कितें आहा ते प्रोसेस फाल्यां सांगतलो म्हणून फाल्यां सांगतलो म्हटलं म्हणजे एक्शन कितें घेता ते तुमकां सांगून आतां तांकां भितर उडयता म्हणून सांगलेलें भितर उडयता म्हटलं ओके तुजी मागणी कितें आहा आतां हे जे ट्युरिस्ट येता आमी अतिथी देव भोव म्हणटा पळय तेंच्यांनी मातशें रेस्पेदान हें करचें फाल्यां सकाळीं कितें आहा खंयचो ड्रायव्हर गाडी चलयतना एटॅक जालो अटॅक मागीर कितें करतले हेचेर म्हाका हें करूंक जाय की लोकांनी चिंतपाक जाय की आमी सेफ आहा वो ना ते तुवें तांकां कितें म्हटलेलें बीन पयलीं म्हणूंक ना खाली तांकां खाली सांगलें देवान की गाडी फाटल्यान मारल्या फाटल्यान एक केसा चला रे काय म्हणून इतले विचारले तांकां ओके त्या बरोबर ते स्टार्ट जाले मारपाक कित्याक आमी आतां कांय ट्युरिस्टां कडल्यान तेंचें आयकलें की तूं आनी पयलीं ते ना फॅमिली वयल्यान गाडयो घातले तूं हांगार गेलो तूं मारपाक गेलो गाडयेन खंयच वचोंक ना खंयच ना गाडयेंतलो देंवल्लो थंय म्हाजे गेस्टूय आसले म्हाज्या वांगडा ते रडोंक लागले कित्याक तेंची भुरगीं आसली भितर गाडयेन हय ती म्हाका तांकां एअरपोर्ट सोडूंक जाय म्हणून ती बोव आनी वयली मारलेली तांकां मागीर ताका लागून हांव गाडी जेन्ना तुजे मारली पळय फाटसून तेन्ना तूं तांकां खाली विचारपाक गेलो खाला फाटल्यान धपकून धपको लागलो न्हू म्हाका तेन्ना हांव फाटल्यातल्यान वचून तांकां विचारूंक लागलो इतल्यानूच मारपाक चालू केलें ते 2-3 जाण त्याच्या वयर तो काव असो आहा तो भुरगो तो येवन आनीक वयर झबाझब मारूंक लागलो गाडयेक दामून धरलो म्हाका हातच्या कडेन आनी चान्सूच नासलो म्हाका खंयचे ते ट्युरिस्ट म्हाका दिसता ते भायले दिल्लीचे आहा दिल्लीचे ट्युरिस्ट तांकां पुलिसांनी डिटेन केला हय तांकां भितर दवरलेले ओके आमी पळयलें की कंटिन्युअसली पळयता ह्या दिसांनी की खंय तरी ट्युरिस्ट खंय तरी लोकलांक मारता लोकलांची झगडी ट्युरिस्टां कडेन जाता हे सगळे झगडेचो मॅटर आसा पळय तो कंटिन्युअसली पळयला आमी आयज म्हाका 4थो काय 5वो इन्सिडंट सध्या हे सगळ्या हेचेर आतां तूं कितें म्हणूंक सोदता कायदो कशा तरेन चलता हांगासर लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा पळय ती कॉलेप्स जाल्या गोंयांत हे हांव कित्याक म्हणटा लास्ट 3 इन्सिडंट जाले हो 4थो इन्सिडंट जेन्ना इन्सिडंट जाता पळय तेन्ना गव्हर्मेंट खंय तरी न्हिदता काय लिपता तो म्हाका कळना आमी जेन्ना अतिथी देवो भव म्हणून चलता
तेन्ना खंयसर तरी त्या ट्युरिस्टांनी चिंतपाक जाय की जेन्ना तुमी गोंयांत येता तेन्ना आपलो गोंयान जो हे आसा सत्तेचो राज आसा पळय आतां म्हटलें त्या खातीर हें उलयता हांव कित्याक आपल्याक वयल्यान कोणाचो तरी फोन येतलो आनी आपूण सुट्टलो म्हणून वयल्यान म्हणजे हेजो बापूय खंयचो आहा गा वयर जेन्ना हेणी म्हटलें की आपल्याक वयल्यान फोन येतलो सुट्टलो म्हणून हांव कित्याक म्हणटा हे कारणातूं लास्ट टायम 2 इन्सिडंटाची तुमकां हांव आतां नोंद करून दिता जेन्ना पयलो इन्सिडंट एका ड्रायव्हराक रातचो त्या हेजेर मारलो तेच्या दोळ्यांनी मारलो तेन्ना रिपोर्ट दिवपाक तेंच्यांनी भरपूर दीस काडला आज पर्यंत म्हाका कलंगूट पोलीस स्टेशनार रिपोर्ट म्हणटा तो दिवंक ना कित्याक दिवंक ना कितें लिपोवंक सोदता काय हे खंय तरी म्हाका एक डावट दिसता त्या दीस दुसरो इन्सिडंट जालो जेन्ना दुसरो इन्सिडंट जालो पळय तेन्ना आमी सगळे आसले थंय त्या भुरग्यान जो आसलो एक्यूज कोण आसले पळय थंयसर तांणी म्हाका 35,000 रुपीज दिता म्हणून सांगले कॅश हे सॉल्व कर म्हणून पूण आमी पयशाच्या आशेचे न्हू आमी स्वाभिमानी गोंयकार आनी जेन्ना दुसरे दिसा तो ट्युरिस्ट म्हाका मेळटा तेन्ना तो म्हाका सांगता आपने नहीं लिया ना हमारा काम हो गया म्हटल्यार पयशे घेतले तरी कोणीन पयशे घेतले कोणीन आनी तो सुटलो कसो 151 लायता आमकां तुमी सांगता दवरता भितर म्हणून पुणून लॉ अँड ऑर्डर खंय आसा हांव त्या दिसा सुद्दां सीएमाक सांगलेले आनी त्या उलो मारलेलो हांवें आमचो ट्युरिझम मिनिस्टराक उलो मारलो पण काय ना आतां सत्ता मारल्या तकलेक मरे आनी राज तेजो आसा म्हूण आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय भोवतेक टॅक्सीकारांनी चिंतपाक जाय ही सत्ता तकलेक मारीत न्हू आमचो हाल होत आतां सकाळच्यान 10 मेरेच्यान आमी हांगा आसा हांव इतलेच विचारपाक सुद्दां तेन्ना फोन खूब आवाज येवंक लागलो तितल्यान आवाज येता म्हणून हांवें सोमतोच कट केलो आनी गॅस्टाक फोन मारलो जे म्हाज्या गाडयेन गॅस्ट आसले पळय ट्युरिस्ट तेका फोन मारलो सर म्हटलं देखो म्हटलं किसी का मतलब साइड मत देखो मेरा ड्राइवर या गैस होने दो पहले मेरे को मतलब सिच्युएशन क्या हो गया वो बताओ म्हटलं सिच्युएशनाचेर कितें जालें पळय ते खरेखोर सांग म्हटलं कित्याक म्हाका ड्रायव्हराची सायड घेवपाची ना ट्युरिस्ट म्हाका व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हटलं तेन्ना गॅस्टांनी म्हाका डायरेक्ट सांगले मनोज भाई देखो म्हणालो ये गैस ने जब गाड़ी लग गया तो ड्राइवर खाली पूछने गया तो खाली उसने बोला सर इसका कुछ देना पड़ेगा इतना ही देना पड़ेगा उसने कुछ ज्यादा बात करने लगे जोर जोर से गालियां देने लगे ड्राइवर भाई साहब को सर मतलब और कुछ क्या बोलने लगा ड्राइवर ने मेरे को उसको कुछ किया तो बोलले गॅस्टान मग सांगले कित्याक त्यांनी कांयच उलोवंक ना फक्त तेंच्यांनी ताका धुकल्लो आवय वरसून कांय सवले म्हणलो आनी मारामारी जाली म्हणलो सर म्हटलं फाल्यां सकाळी म्हटलं कितें जालें गव्हर्मेंटा कडेन आतां आमकां एक स्टेटमेंट दिवंचो जेन्ना तूं आसतलो पळय गाडयेन तेन्ना म्हटलं सर म्हटलं एक म्हटलं स्टेटमेंट आमचो दी कित्याक तूं एक प्रायम आमचो म्हटलं हे आहा भितून एक स्टेटमेंटाक म्हटलं कित्याक फाल्यां सकाळी तूं त्या स्टेशनाचेर आसाय म्हटलं की तूं लायव्ह पळयल्या म्हटलं कितें सिच्युएशन जालां तें येस म्हजें नांव सुनील नायक हांव नॉर्थ एंड साऊथ गोवा टॅक्सी युनियनाचो प्रेसिडेंट आयज इन्सिडेंट घडला पळय एकदम वायट घडलेलो आसा ते सगळे ते तुमकां नरेट केल्लें आसा आमी ट्युरिस्टांक हेजो अतिथी देवो भव म्हणून मानता की ते येत जाल्यार आमी तेंचे इतर धंदो करूंक शकता खातीर ट्युरिस्टांनी चडूय आमचो फायदो घेवंक जायना कित्याक ट्युरिस्ट तुमी येता ट्युरिस्ट बरे भशेन गोंय भोंवन वयचे तुमी अशें आमच्या ड्रायव्हरांक जर तुमी मारीत न्हू जाल्यार बरें जावचें ना न्हू कित्याक आमी काय केन्ना तुमचेर हात करिना तुमी आमचेर पयली हात करता खूब इन्सिडंट जाल्ले आसा आमी ओगी रावन घेतल्या आनी आमी नीज गोंयकार आसा की आमी केन्ना तुमचेर हात उखलुचे ना कित्याक तुमी येता आमच्या गोंयांत गोंय पळोवंक येता अशेंच तुमी फाल्यां भायर जर आमी हेंच जर काम आमी भायर केलें जाल्यार तुमी कितें करतले आसले आमकां हें तुमी सजमान घेवंक जाय आमी अतिथी देवो भव म्हणटा तुमकां अजुनूय अतिथी देवो म्हणटा तुमी येवचे गोंयांत गोंयचो आस्वाद घेवन वयचे मात दादागिरी करून वयचे न्हू इतलेंच सांगूंक जाय आनी सरकारान कितें करूंक जाय हेंचेर बाबा पळया तुमी आतां कितें तें आमचेरूच लोक मारून वयता गोंयकारांकूच आनी कांय जायना अजून मेरेन आतां आमी सकाळीं येयल्ले सकाळीं म्हाका दिसता 10:30 सुमार भुरगे येयल्ले आनी आतां 8 सुमार जायत येयली आनी म्हाका आनी एक रिक्वेस्ट आहा सरकाराक तसोच पुलिसांकूय की ही गाडी जी आसा पळय 25BH 2595C ही गाडी कोणाक खातीर कोण चलयतालो काय म्हणून कित्याक ह्यो गाडयो कोण 3 वर्सां कोणाच्यो ट्रान्सफरी आसता पळय तेंच्यांनी चलोवपाच्यो ह्यो गाडयो जाल्यार हो ड्रायव्हर हेचेर खंयसर आसा बँकेन खंय कामाक आसा कित्याक आसा ही थरोय इन्क्वायरी करूंक जाय नाजाल्यार ही गाडी सेल्फाक दिल्ली काय म्हणून तिवूय पळोवंक जाय कित्याक थोडे भायले लोक येता आनी त्यो गाडयो घेवन भोंवता हांगासर म्हाका दिसता हे गाडयेचे टर्म्स अँड कंडिशन अशें आसा की ती गाडी त्याच ओनरान चलोवंक जाय जो कोण पळय हांगासर ट्रान्सफर जावन येयल्लो आसा हेचेरूय एक इन्क्वायरी करपाची थँक्यू